जुवाक धरून कैदी केले उपरांत जेसू गाल्ल्याक गेलो आनी तोय देवाचे राज शुभ वतो मना अशें परगटूंक लागलो. नेमलोलो काळ बोल्लो आनी देवाचे राज येवचें जालें. जिवीत बोल्लात आनी शुभ वतोमान मानून घेयात. एकदां तो गाल्ल्याच्या दोऱ्याच्या देगेचेर चलत वेतालो. त्या दोऱ्यांत शुमाव आनी ताजो भाव आंद्रे पागेरां मारताले, कित्याक ते कारवी आसले. तांकां ताणें देखले आनी जेजून तांकां म्हणले, म्हज्या फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दोत्ता तसले कारवी कोत्तलो. आनी रोखडेच ते जाळां थंय साडून तांच्या फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन मातसो फुडें वचून जेबेदेवाचो पूत जेकोब आनी ताजो भाव जुवांव होड्या रापणी सारक्यो कोत्ताले ते ताणें देखले. आनी रोखडेच तांकां आपयले आनी जेबेदेवाक आपल्या बापायक मानाया बारबोर होड्यार सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले.